पूण आतां गोंयकार आहाय ते जमनी वेल्यू मेळटा म्हूण ताकाच खंय करून वयताय, ती कोणा इकताय कितें इकताय ती खबर आसना. लास्टा मागीर आमगेले गोंयकारां जी दाखलीं घरां आसताय तेंकां लुगार आसनाय मुखल्यान कितें करपाक. तेन्ना हांव ती मिनी एज मोर लेस दिता म्हणजे आमची जाणटी मनशां कश्ट करून ही जमीन सांबाळ्ळी, खरेंच तांकां रिस्पेद आनी मान फावो हां ती अदीक बागी. हय, म्हणटच तुवें आमच्या गोंयचें सपन, गोंयाक आमकां राखून दवरपाचें कितें गरजेचें ह्या तियात्रांतल्यान तुवें दाखयलें. आनी हाचे 50 आनी 3 प्रयोग जाले. म्हणटच जेन्ना हो शो जालो तेन्ना जायते जाण जे ऑर्गनायझर तुका जावं लोक येवन तुका मेवतालो आसतलो? जायते मेवताले आनी लोक येवन मेवतालो तेन्नाच म्हाका खुशालकाय भोगताली. म्हजें कितें वांकडें आसल्यार सांगूंक हांव ओपन आसलो लोकांक, तेंचें हांव आयकतालो. आनी अशें करून हांव सगळे तियात्रांनी म्हजें कितें वांकडें आसा तें तेंचें आयकता आनी रोखडें काडून उडयता. हें काडून उडयलें म्हणटच म्हजो शो आनीक बरो बरो जाता. सो अशें करून हांव म्हजो वावर करता. आनी म्हजे एक्टरूय म्हाका बरें कॉपरेट करता, कितेंय सांगल्यार अशें करया तशें करया. तूं जाणा चेतन बाब, सगळे सगळे ग्रूप गोटे आसल्यार तूं मुखार वयता, हांव गोटे आसल्यार मुखार. टीम वर्क जावपा जाय न्हू, सो टीम वर्क म्हजो बरो म्हाका सपोर्ट करता आयज पासून. डॉमनीक, तुवें फकत तुज्या हातांत पेन घेवन तियात्रूच बरोवंक नात, पूण जे भाशेन हांवें पळयलां ते भाशेन तूं कांतारांय म्हणटा. आनीक तुज्या थोड्या तियात्रांनी तुवें जायते बरीं कांतारां कंपोज करून कांतारां गायल्यांत. ह्या खिणांत हांव मागतलो आसलो की तुवें खंयच्या एका कांताराच्यो 4 वळी तोंडांतल्यान गुणगुणल्यार अदीक बरें जातलें. हो म्हजो फाटल्या तियात्र तीच म्हजी सपनां तियात्राचो ओपनिंगाचेर तुका हांव 4 वळी म्हणून दाखयता. मनशा तूं कितलें चिंत्ता करूंक ती नवलां, दुडवांच्या नेटार उडटा भियेनासतना, उदकाच्या ल्हारार बुडटा परवा तुका ना, जिवीत भर गांवार वयता जिवो आसतना, देवान हो संवसार कोडून जायतीच पय केली नवलां, 7 दीस आनीक 7 राती गळत आसली विस्मितां, जमीन उदक ती माती वाऱ्यान आलो ती ल्हारां, झाडां फुलां ती सुकणीं मळबार कुपां नखेत्रां, सोबीतो संवसार घडून मनशाकूय रचलो, मातयेची कुडती करून आदांवा काडलो, आदांव एकटो पडटा म्हूण एवेन सांगात दिलो, आदालेलें फळ खावन पातकांत तूं बुडलो, पातकांत आमी पडले म्हूण सोयतान तो कुशीन बरो, बापाचें राजिकलो म्हूण सगल्याक तो करी पारो, असल्या सोयतानाक देवान रागान पय केलो चुरो, मातयेची दुर्ती खावंक आपल्याच त्या पोटान जोरो, पातकांतली मेकळी करूंक बापान पुताक धाडलो, जाणवायेन बरोन जेजू आमचेशी रावलो, खांदार तो कोरीस घेवन कालवार दोंगर चडलो, बेविस्वाशी मनशांनी कुर्सार किळायलो, बापाशी कुशी करूंक जेजू फाटीं सरलो ना, जिवंत जावन स्वर्गार गेलो बापान ताका सोडलो ना, सोडवणी आमची ती करूंक परत येतलो जाणा, येवकार ताका तो दिवंक जिया तीच म्हजी सपनां, बापाची कुशी करूंक जेजू फाटीं सरलो ना, जिवंत जावन स्वर्गार गेलो बापान ताका सोडलो ना, सोडवणी आमची ती करूंक परत येतलो जाणा, येवकार ताका तो दिवंक जिया तीच म्हजी सपनां. खरेंच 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 डॉमनीक, आनीक जें कांतार तुवें व्हडा उमेदीन आनीक काळजाचे खोलायेंतल्यान हें कांतार गायलां. कांताराचें आयज आमी कांताराचेर उलयता आसतनाच आमच्या ऑडियन्सांकूय कळटलें की जें तुजें कंपोजींग आसा, तुवें जायतीं कांतारां बरयल्यांत आसतलीं? जायतीं बरयता, कांतूय बरयता तियात्रांत, जाय तूं जाणा, तुका सगली खबर आहा. हय, पूण आमच्या ऑडियन्सांक कळपाची चड गरज, कारण जायते फावटी आमचे जायते तियात्रिस्ट जेन्ना ते आपली पार्त बरयतात आनी कांत दुसऱ्या लागीं बरोवन घेतात. सांगचें जाल्यार म्हाकाय कांत बरोवंक जायते आवड लागता, पूण कांतरां हांव कंपोज करता. हय, कांत कितें आसा जेन्ना म्हजें सिस्टम कितें, एक एक एक्टर आसा तो आपल्याक जाय ते भाशेन कांत म्हणपाक सोदता, तेन्ना तांकां आमचे आमी दिता ते कांत डिफिकल्ट जाता, तेन्ना ते आपूण कांत काडटा म्हणटा, तेन्ना हांव तांकां फ्रिडम दिता, चल तुका जाय तशें करून कांत काड म्हूण, कित्याक तुका त्रास जायना तेच्याक. हय, तुवें आदींच फुडें म्हटलां की टीम वर्क. टीम वर्क, सो अशी कांत हांव मागता सगळें. हय, पूण जरी तर तांकां कुस्तार पडलें जाल्यार ते आपलो ट्यून घालून जावं आपलीं थोडीं उतरां घालून चडशे कोण अशें करून हें करूंक वचना, जें काडून दिता तेचेर ते ट्राय करता आनी म्हणून आप सोंपयता सगळें. डॉमनीक, आतांच तुज्या कांतारांचें जें कंपोजींग आसा ताचेर आमी उलयताले, पूण हांव जाणा जावंक सोदतालो तूं तुजो नवो तियात्र जो आतांच भायर सरचो आसा, जो 14वेर उसगांव ताची सुरवात जाता, तातूंत जे कलाकार जावं कांतोरिस्ट जावं कॉमेडियन जे परी वावर करतात तांचेर तूं कांयच सांगचो ना? मुगेले आतां मेन मोटी चेडवां दोग जाणां आहाय, लाविना आनी दुसरें आंतोनी एनी दे कोलवाळी, आनी मेन पार्तीस्त आसा ते मानू, मागीर शिनू, सिरील, जाकी, हांवूय पार्ट करता. तेजे उपरांत कॉमेडियन रुमाटे आहा, जाक दे कोलवा आहा, आनी मेन सिंगर आसा मुकोडे ते म्हणल्यार जुजे दे आगासाई, रॉकी डायस, रॉन्स, आनीक नाजरेत म्हणलो एकलो आहा, जुजेमारी पेरीर आमचो गांवचो भाव, तो कॉमेडी करता जुजेमारी पेरीर. आनीक हे सगळे मेळोन आमी बँड म्हजें फ्रांसीस फेर्नांडीस तें बँड आहा. जावं म्हणटच ह्या सगळ्या मनशांक घेवन तुवें तुजी तयारी व्हडा गणगणान आनी नेटान चालू दवरल्या, मुजगांची प्रॅक्टीस तुवें रिहर्सल बरीच नेटान मारल्या. आनीक मातसो फाटीं वचून जाणा जावंक सोदतालो की तियात्रान जी कॉमेडी लागता हाचेर तूंच लिखाण करता? तियात्रान जी पार्तीन कॉमेडी लागता ती हांव म्हजीच बरयता. जेन्ना प्लॉट हाडटा कॉमेडियन तेन्ना हांव तेंचे कडेन पयलो घेता आनी तेंचें सगळें सेट करता, खंय तर कितें चुकलें जाल्यार तें हांव करेक्ट करता आनी मागीर तांकां ती कॉमेडी करूंक लायता, तेज्या बगर हांव तांकां कॉमेडी करूंक दिना. पूण डॉमनीक, असो केन्ना तरी वेळ आयला की जें तुका मानूंक ना आनीक जें तुवें ओक्तार जावं एक दीस दोन दीस पयलीं कॅन्सल करूंक पडलें, अशें कितें तरी जालां? ना, केन्नाच कांय जालें ना. म्हणटच जो फिनीश जाल्या उपरांतूच तुमी लोकां मुखार येतात? लोकां मुखार येतात. तुजे आनीक खंयच्या तियात्राचे चड शो जाल्यात? तें एक सपन तियात्राचें, तें एक सपन जालें. कितले कितले सुमार प्रयोग जाले? तें तेन्ना हांव सेकेंड शो न्हू म्हजो, तेन्ना म्हगेले 25 जाल्ले सारके कंप्लीट. आनीक हे फावटी तुजी टार्गेट खंय मेरेन वचपाची तुजी टार्गेट आसा? कारण आयज बाजारांत जायते डायरेक्टर तयार जाल्यात आनी आपलो शो घेवन बाजारांत भायर सरल्यात. नवास्तीक जायते तियात्रिस्टांक आपले फावो तितले शो मेळना, तरी आसतना तुजी टार्गेट कितें आसतली? म्हजी टार्गेट एटलिस्ट 40 पूण शोज करतलो. इतले म्हजे जो प्लॉट हांवें आतां मांडून उरला तो लोकांचे नदरेक वचपा जायो आनी लोकान तो मानून घेतलीच म्हाका मुखार. पूण म्हजी टार्गेट, म्हजो विस्वास आहा 40 क्रॉस करतलो म्हणून. डॉमनीक, जे भाशेन तुवें आतां सांगलां तियात्रांचो तुवें जायतो वावर केला, पूण जायते फावटी आमी कितें करताले की जी फुटेज जरी तर आमकां मेवता जाल्यार आमी ती लोकां मुखार हाडटाले, पूण आज अजून तुजो तियात्र जो नवो आसा तो रिलीज जावंक ना, पूण ह्या वेळार आमकां सहयोग मेळना. तरी आसतना हांव तुजे लागीं धाकटीशी विनंती करता की तुवें तुज्या खंयच्याय तरी एका तियात्रांतलो एक कांत म्हणून दाखयल्यार ह्या वेळार अदीक बरें जातलें. माय पायच्या घरान आसलेली तेन्ना जायतेंच भोगलें सो, काजार म्हाका करून गोवागेर पावोन जायतेंच भोगता दूख, चेवूक गेल्यार लागना ती भूक, बावत वेता जिविताचो रूख, माराव काता फुलां परी बावता नाचताना कसली चूक, बरें तूं करीत तर तुका मेवता ताचें पाग. रातचो ताव किळो बावता सकाळीं येता ताका जाग. गोवाच्या गारान सूख तुका मेवत केदें व्हडलें बाग. नशीब हें म्हजें कोणें चोरून व्हेलें कसलो देवा दाग. बरें तूं करीत तर तुका मेवता ताचें पाग. रातचो ताव किळो बावता सकाळीं येता ताका जाग. गोवाच्या गारान सूख तुका मेवत केदें व्हडलें बाग. नशीब हें म्हजें कोणें चोरून व्हेलें कसलो देवा दाग. खरें डॉमनीक, तुजें जें कांत आसा, जें कंपोजींग तुजें आसा तातूंत तुवें सैमाक मिसळ करून हे जे उतरां आसात ती सुरंगायल्यात. तुका हांव ह्या वेळार चड आनी चड व्हड यश आंवडेता आनी जे भाशेन तुवें सांगलां तशें तुजे 40 वयर प्रयोग जावचे हें आदींच फुडें मागता. तर तूं आमच्या ऑडियन्सांक कितें सांगूंक सोदता? ऑडियन्सांक सांगचे आदीं हांव तुका सांगता, म्हणजे तुमकां सांगता, आयज हांव एक तियात्रिस्ट जाला. तो हे माचयेर जी आमची माजोड्डेची गोंयच्या मुखल्यान स्टेज आसा तेजेर हांवें म्हजो पयलो तुजो सांगाती कोण तियात्र केल्लो. तेजे उपरांत म्हज्या फॅमिलीने म्हाका आदार दिवन हांव फुडें गेलो. आतां हांव काजार जाला, काजार जाला म्हजी बायलूय म्हाका खूब हो म्हजो वावर फुडें आदार दिता. सो हेच परी ही म्हजी कला फुडें व्हरोन म्हजी सगळी गोंयची पोरजा ऑडियन्स जे म्हाका उर्बे वरी दवरता. खंयसर हांव म्हजो तियात्र घेवन गेलो जाल्यार ते म्हाका उर्बेन म्हजो तियात्र पळयता, तितलेंच म्हाका एक खुशालकाय भोगता. ही म्हजी कला फुडें व्हरोन. सो हांव ऑडियन्सांक एकूच तांच्या लागीं मागता, म्हजो वावर जेन्ना तुमच्याशी पावता तेन्ना तुमी म्हाका कितेंय वांकणें आहा तें तुमी म्हाका उक्तेपणान येवन सांगपाचें. कित्याक जायते फावटी आमी हांवूय डायरेक्टर तितलो वयर पावंक ना, वयर चडटा देवाक म्हणटीच कितें खंय रोंग आसा तें म्हाका सारकें करूंक तेणें बरेपणान येवन सांगल्यार जाता. कित्याक होच फावटी कितें जाता, होच ऑडियन्स सांगपाक गुन्यांवकारी जाता, फाटीं सोदताय. सो ओपनली हांव खंयच्या ऑडियन्साक सांगूंक मागता, म्हणजे कितेंय म्हज्या तियात्रांत वांकडें आसा तें तुमी म्हाका ओपनली सांगचें. आनी जो वावर हांव करता तसोच दुसरेय म्हजे भाशेन डायरेक्टर आसाय तांकांय सपोर्ट करचो. कित्याक कोंकणी आमची गोंयची भास जी आयज सकयल देंवता ती सदांच आमी तियात्रिस्तांनी मातशें पूण वयर सांबाळपाक जाय. जात ते भाशेन आमी आमी कोंकणी भाशेक वयर उबारूंक जाय. हेंच हांव ऑडियन्सांक मागता. आमकां तेंचो आदार मेवल्यार ही आमची तियात्राचें पालकूय वयर वयतलें आनी कोंकणी भासूय फुडें वयतली. तेच परी हांव प्रुडंट मिडियाकूय दिनवासता, आयज म्हाका हांगासर ही संदी दिल्या. तेवतान बाब तूं भुरगेपणा सावन आमच्या बराबर तियात्रांत नाचता, आमचो गांवच्या गांवांत तूं नाचता, वर्साच्या वर्सा तुजें आमकां कितेंय तूं पळोवंक मेळटा आमच्या गांवांत. आनी आयज तूं प्रुडंट मिडिया वरवीं आमकां जायते भुरग्यांक, जायते कलाकारांक जावं म्युजिशनांक तूं प्रुडंट मिडिया वरवीं तांची कितें जें लिपलें वावर, लिपलेलो वावर तूं नदरेक हाडटा. हाचेय बुकीन हांव तुका शाबासकी दिता आनी तुजो वावर फुडें वचोंक हांव देवा लागीं मागता. डॉमनीक, तुज्या मोलादीक उतरांक हांव तुका प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा. आनीक आमच्या ऑडियन्सा लागीं मागता, तुमकां जरी तर कितें क्रिटिक्स करचें आसा म्हजी ईमेल I D बरोवन घेयात, teotonio@prudentmedia.in. चुकय नाकात बरोवंक. जरी तर तुमकां कितें वायट दिसलां झेरूल बरयात आनी बरें दिसलां तरूय बरयात. आनीक डॉमनीक, तुवें म्हज्या सांगाताक तुजो जायतो वेळ सारलो, हांवें तुका आदींच फुडें देव बरें करूं म्हटलां. परत एक फावट तुका तुज्या तियात्रा पासत व्हड यश आंवडेता. तेवतान बाब, तुकाय हांव म्हज्या काळजाच्या खोलायेन देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सगळे हे प्रुडंट मिडियाचे टिमीक तांकांय हांव म्हजें दिनवास. आनी इतल्यानूच आयची माणकां मोतयां कार्यावळ डॉमनिका सांगाताक हांगाच सोंपयता. देव बरें करूं.